हाय गायज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळी कशी हाय न्हू? बरी सगळी. आमी बी हाय बरी सगळी. आणि आयज तुमकां एक DIY काय हाडून ना, आयज तुमकां एक वस्त दाखयतलो. ती वस्त आमकां डे टू डे लायफान यूज जाता आनी व्हेरी युजफूल. हांव रिव्यू करता ते वस्तीचो. ओके, ती वस्त ती पळय आमगेले DIYसून घेयला हांवें. DIY मेळटा हो. हे कितें भितर तें दाखयता तुमकां. हांवें न्हू सॉफ्ट ब्रश कसो तो आंग घासपाचो. आउटर कवरिंग दाखयता चोय अशें येता तें. ओके, हेजेर बरयलोलें आहा सॉफ्ट कितें तें सगळें तुमकां हेजेर मेन्शन केलोलें आहा. तेजेरूच तुमकां चोवपा जाता. आनी ब्रश बायन फायन हा. डीप क्लिन्जिंग करता, स्मूथली मसाज करता. तुमकां काय फील बी जायना हार्श कितें लागना. अशें स्मूथली मसाज करता. ओके, सो कित्याक यूज करपाचो तो तुमकां पयलीं सांगता. आतां कितें जाता, आमी खूंय वयता, खूंयसून येयली, एक न्हू लेयर जाता डेड स्किनाचो, टॅनाचो न्हू एक लेयर जाता वयल्यान एक लेयर. तितली स्लीव्स घाली जाल्यार तुमी चोयता हिंगा डिफरंट कलर आसता, थिंगा डिफरंट आसता. तो लेयर आसता पळय तो एवरी डे न्हू असो लेयर जावन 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 मागीर तो शेड डिफरंट जाता. हिंगचो शेड डिफरंट, हिंगाचो शेड डिफरंट. म्हणजे कितलो तुगे स्कीन एक्सपोज जाता वताक पळय तितली तुगे स्किनींग तो लेयर कसो जाता. सो तो तूं DIY एवरीडे करून तुका टायम ना जाल्यार तुमी हें यूज करूंक जाता, स्क्रबर हो. आनी हो स्क्रबर न्हू व्हेरी युजफूल. तितून तुमी कशें घालपाचें आनी कशें यूज करपाचें तें मागीर माशेरान दाखयता. ओके, सो तेजे पयलीं सांगता तुमकां तो न्हू डेली यूज करूंक जाता. तो एवरीडे तो यूज करता न्हू दितून दाखयता कसो आसता तो. थंय माउस शेपीन आसता तो, माउसाचे शेप कसो आसता. ओके, सो न्हू तो इतले जेंटल हो तुका DIYचेर मेळटलो. सॉफ्ट आनी कम्फर्टेबल तो. ओके, आनी वेट करपाचो उदकान आनी एड लिक्वीड घालपाचें वो सोप घालपाचो आनी जेंटली न्हू तुगे स्किनीक मसाज करपाचें. इफ तुमी सोप घालता जाल्यार असो एक हिंगा असो जागो आहा चोय ओपन आहा, तो सोप हितून भितर घालपाचो, ऑल करपाचो आनी जेंटली न्हू अशें मसाज करपाचें. जेंटली मसाज करता करता तुका तो सर्फ कसो जातलो. ओके, तो एक भाशेन आहा. इफ ना जाल्यार तुमी डायरेक्टली आंगा सोप लावपाचो, हें वेट करपाचें आनी जेंटली अशें अशें मसाज करपाचें. मसाज करता तेन्ना हे आहा न्हू, हे पार्टिकल्स न्हू तुमगे स्किनीक इतलो सॉफ्ट आहा तो काय हार्म बी कांय ना. इतूच सॉफ्ट आहा तो. जेंटली मसाज करता ते डेड स्कीन डर्ट ती तुमी स्किनीन बसल्या पळय ती सगळी काडटली. सो स्किनीचे डर्ट सगळे बॉल ते अशें हें करीत न्हू डेली यूज करीत जाल्यार तुमकां डिफरन्स दिसतलो. हें आमकां डेली यूज करून म्हयनो जालो. तेका लागून हांवें आनी म्हाजे ब्लॉग चॅनल फॉलो करता ते ब्लॉग चॅनलाचेर चोयलें आसतलें. हांवें असले कितुलेच परचेस केल्या थिंग बेगीन व्हरोंक जाय म्हणून. कित्याक हें व्हेरी युजफूल आनी जेंटल. हेचे पयलीं न्हू तो अशें रावंड कितें येतालो आंग घासपाचें, तें मातशें हार्डको हें आसलें. जे सॉफ्ट एरिया तितू हें जायना, पूण हितून न्हू भरपूर डिफरन्स हांवें चोयला. सो हांवें चिंतलें तुमचे कडेन रेकमेंड करपाक हें. सो हें बी तुमी यूज करा, चोया तुमकां कशें दिसता तें. आनी मागीर सांग हें तुमी न्हू DIY मेळटलें. DIY तुमकां 80 रुपीज टू 90 रुपीजान पडटा एक. आनी तुमी सोप यूज करना, बॉडी लिक्वीड तें बॉडी सोप लिक्वीड कशें येता तें यूज करता जाल्यार पयलीं वेट करपाचें, थोडेशें लिक्वीड घालपाचें, मागीर सोपी बेस कसो जालो तो जेंटली मसाज करपाचें. जेंटली आख्खे फूल बॉडीक मसाज करपाचें उतून, सो दॅट तुमगेली डेड स्कीन बी सगळें वचपाक. होप सो तुमकां हेजो रिव्यू दिला हांवें सोपाक, हेजो ब्रशाचो आंगाक यूज कसो करपाचो तो. इफ तुमकां रिव्यू बरो दिसलो जाल्यार आनी कोण कोण असले यूज करता ते म्हाका कमेंटार सांगा. तुमकां बरो दिसलो जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी कमेंट करूं विसरो नाका. अशेंच तुमकां रिव्यू DIY गर्ल्स टॉक रिलेटेड व्हिडिओज ह्या चॅनलाचेर येतले. ओके, आनी खंयचे प्रोडक्ट्साचो तुमकां रिव्यू जाय जाल्यार कमेंट सेक्शनाचेर सांगल्या जाल्यार तेचेरूय हांव तुमकां रिव्यू बेगीना हाडटलें. आनी व्हिडिओज पेंडींग आहाय ते बी येता तुमकां. ओके, आनी परतून सांगता अजून कोणी सबस्क्राईब करूना जाल्यार सबस्क्राईब करा आनी बेल आयकॉन प्रेस करा, सो दॅट एवरी टायम हांव व्हिडिओ अपलोड करता पळय तेन्ना तुमकां नोटिफिकेशन येवपाक. ओके, आनी कांय ना, मेळची नेक्स्ट व्लॉगान. टिल देन बाय गायज.